मायमोगाचो येवकार हा भक्तीपै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. मडगांवां नुस्त्या मार्केटाच्या गैरव्यवस्थापनाक लागून दक्षिण गोंयच्या नुस्तेमाऱ्यांनी उक्तायली खर तिडक. जो मेरेन प्रश्न तडीक लागना तो मेरेन मार्केटाचे उक्तावण कशेच करपाक दिवचे नात. नुस्तेकारांनी सरकाराक दिल्या शिटकावणी. 70 कासाक गेल्ल्या 32 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक फार लागून आयले मरण. दुसऱ्याक पोलिसांनी घेतला ताब्यांत. म्हापशेच्या फामाद अलंकार थिएटराच्या फाटल्यान आशिल्ल्या वी केअर सुपर मार्केटात लागलो उजो. स्टोरा भितर आशिल्ल्या सामानाचो लासून जालो गोबोर. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मडगांव नुस्त्या मार्केटाच्या गैरव्यवस्थापनाक लागून दक्षिण गोंयच्या नुस्तेमाऱ्यांनी खर तिडक उक्तायल्या. जो मेरेन ह्या विशयाचो कायमस्वरुपी सुटावो जायना तो मेरेन मार्केटाचे उक्तावण कशेच करपाक दिवचे नात. नुस्तेकारांनी सरकाराक तंबी दिल्या. एसजीपीडीएचे अध्यक्ष दाजीक मेळून पारंपारीक नुस्ते विक्रेत्यांनी आपल्यो समस्या मांडल्यो. बसकेत एसजीपीडीए वांगड्या कडेन नुस्तेमाऱ्यांची बाचाबाची जाली. वराक चड शुल्क, घाणयारो वाठार, पार्किंगाचो उणाव आनी कंत्राटदारा कडल्यान त्रास जावपाची कागाळ तांणी ह्या वेळार केली. नुस्तेमाऱ्यांक हो होलसेल नुस्ते बाजार दिवचो अशी तांची मागणी आसा. नुस्तेकार भाव लायक सोसायटीचे सगळे सेंटराचे आयज आमी गेले सेकंड टाइम येयले. 2 दीस पयले आमी येयल्ले आनी आमची प्रपोजल दिल्ली पूण चेअरमॅन आमचे बरोबर नाहलो ह्या आयकोपाक. आयज चेअरमॅनान मीटिंग फिक्स केले आनी आयज आमी आख्खेच रिटर्न जे आमकां कितें प्रॉब्लेम जाता जो होलसेल मार्केट एसजीपीडीएचो थिंग कितें जाता ते आमी आयज सगळे ताका सांगून दिले. एक म्हणटा तें कितें गोंयकारांचेर गोंयकारांचे अन्याय जाता. जे आमी नुस्तें मारपी आमचे भाव आमच्यो भयण्यो हांगा येता पूण ताका रेस्पेक्ट दिना. रेस्पेक्ट म्हणजे कितें ताका कॅरूच कोन्ना. कॅर म्हणजे कितें धट्टी गाड्यो मारप नो म्हणजे बुरशी उतरां तेंचे लागून उलोवप हें चोड सारकें न्हू. आमी एक एक पाटी कितें कायदो हातीन घेवपाक पडटा, एक एक पाटी जबरदस्ती करूंक पडटा. हें नाका म्हणून आयज आमी ते कडेन चेअरमॅना कडेन मिटींग आमी घेयल्या आनी हे प्रश्न आमचे डिफिकल्टी आमी सगळ्यांक सांगला. नुस्तें खावपी लोकांक नुस्तें आयज कमी रेटीन मेळटलें आनी बरें फ्रेश नुस्तें मेळटलें. सो आमी मागला सो वी वील इवन मीट द सीएम आनी आमी एसजीपीडीएकूय वॉर्निंग दिता की अनलेस एंड अंटील यू सॉल्व दिस प्रॉब्लम आमी इनॉग्रेशन करपाक हे मार्केट कशेंच दिवचें ना. कित्याक वी वॉन्ट परमनंट सोल्युशन एंड फायनल सोल्युशन फॉर दीस प्रॉब्लम. जे होराक वतात जे आमी गोंयकारां होराक वतात ना ते कॅन्सील करचे म्हण ते भायल्या तुम ट्रेडर्साक घे आनी कोणाक घे पूण आमी गोंयकार जे कारवी भाव जे एक एक गोडे एक एक पांटे 2 पांटे घेवन तांकां होराक वतात दिवपाक येना. ते आतां 21 तेणें डिसिजन घेत म्हणला बोर्डाक. सो ते पर्यंत ते आमकां एश्युरन्स दिला पत्त मेळया म्हण. आनी 8 दिसान कितें आमी 8 दिसान पत्त येतले कित्याक जे हे कंट्रोला भायर गेलो हे मार्केट ती भायल्यानूय गेले भायल्यानूय पार्किंग चार्जीस जाला तेय तेका ते आमी कलेक्टरा हे मांडटले हे प्रश्न. आतां कितें जाला हिंगा जे दादागिरी भितर ते बंद करूंक लायले. अल्टिमेटम दिला आनी जे होराक वता ना तेय बंद करपाक लायले तांकां आनी फिक्स पार्किंगूय चलता थिंगा. हे जे आतां गाडयो पयलीं कितें आहले 12 वरांचे भितर येताले आनी तशें ना 7 येयले जाल्यार 7 o'clock फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेजीस गाडी घेवची म्हूण आनी आमचे चेअरमॅनान एग्री केला आनी तांच्या स्टाफा कडेन उलयले. एसजीपीडी आनी ताच्या कंत्राटदाराचो बचाव करून फकत थोड्यांकडल्यान कागाळी आयल्यो आनी ताच्या देखरेखी खाला जायते जाण बाजाराच्या कामकाजाचेर समाधानी आशिल्ल्याचो एसजीपीडीएचो अध्यक्ष दाजी साळकारान दावो केलो. हे पुराय विशयाचेर ताणें कितें जाप दिली पळोवयात. फुटकार रापणकार सगळे आयिल्ले आनी तांचो इश्यू आशिल्लो की गोंयकारांक तुमी रेट 1 टायम घेया म्हणून. आमचो एसजीपीडीएन पयलीं पसून रेट वराच्या वराचेर आमी घेतात. लास्ट टायम एका मिटिंगेन आमी डिसिजन घेतिल्लें की आमी गोंयकार म्हणून सांगून तांकां एक रेट 50% करया म्हणून. आनी तांकां सांगिल्लें तुमचे रजिस्टर खंयच्यो खंयच्यो गाडयो आसा पळय ते आमचे कडेन नंबर दिया म्हणून. पूण एकदां तांचे कडेन बोटकारां कडेन तांचे जागो नासता, तांचे कडेन हें नासता, तांच्यो गाडयो नासता. त्या खातीर ते भाड्याच्यो घेतात. त्यो भाड्याच्यो खंयच्यो येता त्यो आमकां कळपाक हें नासता, वाट नासता. सो आमी तांकां कितें सांगिल्लें तुमी रेजिस्टर करा आमचे बरोबर आनी रेजिस्टर गाडयो दिया. ते म्हणपाक एक एकदां प्रॉब्लेम जावन आमकां रेजिस्टर करपाक मेळना कित्याक ती गाडी जी रेजिस्टर केल्ली आसा ती एक दीस नासता.
सो आमी तांचे तें मारले आनी तांकां सांगलें की जाता तितले आमचे गोंयकारांचे म्हणजे फिशरमॅन आमकां कळटा कोण ते तांकां ती सवलत दिवची म्हणून बाकीच्यो तांच्यो गोश्टी आशिल्ल्यो पळय त्यो म्हाका दिसता इतलें हें नाशिल्लें सिरियसनेस कांय नाशिल्लें पूण तांचो एकूच आसा की रेट आमकां कमी धरचो आमकां गोंयकारांक इतलो हें करचो न्ही म्हणून आतां जो थंय कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका तो आमी सांगला तोच रेट तो घेतलो ताच्या भायर काय तो वचचो ना सो आमी लास्ट टायम पासून डिसिजन घेतिल्लें की गोंयकारांक आमी जे 300 आसा ते 150 घेतले आनी 6 टायराचे आसा तांकां 500 आसा ते 250 घेतले इतलें आसून पसून 10 मागीर जे आमी पयलीं आमचो मार्केट 10 बंद जाता तेन्ना जेन्ना तांचे डेलिगेशन आयिल्ले की रापणकार एक एकदां तांची फीश केन्ना येता ते कळना कॅच केन्ना येता ते कळना तांकां पसून आमी सवलत दिवन 10 मागीर तांकां रापणकारांकूच आमी ते मार्केट ओपन केल्लें फर्स्ट टायम सो गोंयकारांक थंय त्रास जाता हें म्हणप हें योग्य न्ही गोंयकारांक आमी ते फूल फॅसिलिटी दिल्ली आसा सगळी फॅसिलिटी दिल्ली आसा तांचे आसा की आनी इल्लो रेट कमी करचो म्हणून जेणे करून तांकां इल्लें आनी इल्लें बेनिफीट मेळटलें म्हणून सो हांवें सांगलां की हांव मिटिंगेन घालता आनी ऑथॉरिटी डिसिजन घेवपा जाय म्हणून सो ऑथॉरिटी डिसिजन घेतली नाही हे बोटकार आयला ते डबल रेट घेतात म्हणून आयला न्ही त्रास जातात म्हणून आयला ना. एक पाट्या फाटल्यान 150 रुपया घेता म्हणून ती बायल सांगपाक लागली पण ती येता मोटरसायकल घेवन 3 पाटी घेवन म्हणले तुम्ही अशी कशी रेट हे करता हें तूं एक केस सांगता अश्यो बाकीच्यो खुबश्यो केसी आसा ज्यो 2 पाटी पयलीं घेवन येता मागीर घोव येता 6 पाटी घेवन मागीर आनी बस येता आनी पाटी घेवन सो तशें ताणें सांगलें म्हणून ताचेर फेस व्हॅल्यूचेर वचनाका आमचो सुपरवायझर असो ताणें सांगला थंय डायरेक्टली की तुमी येता आसतना 2 पाटी घेवन येता मागीर ती 4 पाटी जाता मागीर 6 पाटी जाता मागीर आमी कितें करप ताका कंट्रोल ना न्ही मागीर फाल्यां सपोज खंयचो एजंट आयलो आनी कोणाय कडेन दिवन धाडले जाल्यार ताजेर कितें कंट्रोल सो तसो कंट्रोल आमचो खंयचोच उरना सो त्या खातीर आमी तांच्यो सगळ्यो मागण्यो आयकून घेतल्या थोड्यो ज्यो मागण्यो आसा तांचे टायमिंगाचेर तांचे रेट कमी करपा खातीर ते हांव एकटो घेवंक शकना ते आमी हातून घालतले गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. सत्तरीत कासाक गेल्ल्या 32 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक फार लागून मरण आयलें दुसऱ्याक पुलिसांनी ताब्यांत घेतला. सत्तरीतल्या रानांत कासाक गेल्ले कडेन एकल्याक मरण आयले. पिडेस्त 32 वर्सां पिरायेचो अडवय 70चो हेमंत देसाय. वाळपय पुलिसांनी पिडेस्ता वांगडा आशिल्ल्या अभिजीत देसाय हाका ताब्यांत घेवन फुडलो तपास सुरू केला. सत्तरींतच कांय म्हयन्या आदीं डिसेंबरांत कासाक गेल्ले कडेन एका तरणाट्याकय मरण आयिल्लें. हे घडणुकांचेर सरकाराची नदर आसा काय कितें काय हे सगळे ब्लॅकान चल्ला लोकांक प्रस्न पडला. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबऱ्यो. मुख्यमंत्र्यान मारवाड्यांक गोंयांत येवकार दिवन 2027च्या वेंचणुकेत सहकार्य मागला. ह्या स्टेटमेंटाचेर आरजीपीन पत्रकार परिशद घेवन ताका निशेध केलो. गोंयांत गोंयकार कमी आनी मारवाडी चड भरल्यात हातूंत कांयच दुबाव ना. आतां भाजपा सरकारान मारवाड्यांक गोंय सोडून वचनाकात हांगाच रावपाचें सांगलां. ते भायर लजेची गजाल म्हळ्यार गोंयकारांकय नोकऱ्यो दियात अशें मुख्यमंत्र्यान मारवाड्यां कडेन मागलां. ते भायर 2027 येता त्या वेंचणुकेंत भाजपाक सहकार्य करपाचें मुख्यमंत्र्यान मागलें. हाचेर आरजीपीन पत्रकार परिशद घेवन भाजपा सरकाराक उजरावन काडले. जे 2 दीस पयलीं आमी एक स्टेटमेंट पळयलें जे सीएमान जे हायकमांड दिल्ली पार्टीज जे गोंया आयज रूल करता तेणी ओपनली स्टेटमेंट दिल्लें आसा ते मारवाडी इज मोस्ट वेलकम इन गोवा म्हणून तेंगे बिजनेस जावं बाकीचे तांकां फुल्ली आमी सपोर्ट करता म्हणून आनी तेणी हेंय सांगलां की 2027 तुमचो आमकां सपोर्ट जाय म्हणून. हे स्टेटमेंटाचेर आरजीपी आमी कंडेम करता कित्याक जेन्ना ह्यो दिल्ली पार्टी गोंयांत रूल करतले अशें स्टेटमेंट दितले जी गोवा आमची असेंब्ली आसा 40 MLA हे गोंयचे लोक निवडून हाडटा तांकां दिल्लीवाले जावं कर्नाटकावाले जावं बिहारवाले हे निवडून हाडना
पूण आयज लोकांक जो लोकल बिजनेसाचो सपोर्ट मेळपाक जाय आशिल्लो तो आयज ते दिना. आयज आमची पळयत तुमी एज अ हांव एक फार्मासिस्ट आनी पळयता आमी जेन्ना आयज फार्मासी बिजनेस खंय तरी गोंयची लोकल जो बिजनेस आशिल्लो कितले फार्मासी आशिल्ले तेंची फॅमिली पोट चलताले. आयज व्हडली व्हडली फार्मासी जाल्ल्या जावं अपोलो जावं ते वेलनेस आयज गोंयकारां बिजनेस काबार केल्लो आसा. आमचो आमदार विरेश बोरकर तेणी फस्टूच असेंब्ली सेशना आमचें पोगो बील जावं आतां मागीर गोवा लँड प्रोटेक्शन कन्जर्वेशन बील हेच जेन्ना कायदे जेन्ना गोंयांत पास जातले तेन्नाच खंय तरी आमचें गोंय प्रोटेक्ट जातलें आनी खंय तरी आमकां गोंयकारांक जस्टीस मेळटलो. इवन आमचो फाटल्या दिसा 2 दीस आमचे जो प्रेजिडेंट आसा बाब मनोज परब तेणें ओपन चॅलेंज केल्लें आसा बाकी सगळे दिल्ली पार्टी तुमकां ते खंय तरी दिसता गोंयचे बद्दल हिता ती दिसता तुमी हाडा म्हणून गोंयकार कोण ते डिफायन करा म्हणून जावं तुमी जे खंयचे लँड प्रोटेक्शन तुमी हाडा म्हणून आमी तेजेर चर्चा करता म्हणून पूण हेणी हाडूना. इवन आमी जे टेबल केल्ले ते असेंब्ली पास करना. हेजे वयल्यान कळोन येता की हे टोटली जे दिल्ली पार्टीज आसा गोंयांत गोंयकारां काबार करपाक येयल्या सोंपोवपाक येयल्ले आसा. ह्यो हायकमांड दिल्ली पार्टी आसा आयज मुद्दम पळया कसलें तें डिसिजन घेतलें गोंयच्यान जाल्यार तुमकां गोंयची असेंब्ली आसतना हायकमांडाक कित्याक वचपाक पडटा. गोंयची इलेक्शन गोंयांत तुमी डिसिजन कित्याक घेवपाक शकना. कित्याक तुमी आयज हायकमांड करून आमचें गोंय काबार केल्लें आसा कांयच ना. फक्त इलेक्शन टायमार येता खंय तरी लोकांक एक हें दिता आश्वासन सांगता हें करतलें तें करतलें जशें जिखोन येयलें लोकांची आयज वाट लागली आसा. सो सीएमान ते दीस एका मारवाडीच्या कचेरी एका प्रोग्रामाक फंक्शनाक कितें तो एक स्टेटमेंट केलो आनी तेतूर जेन्ना तेणी सांगलें की तो तेणी क्लियर सांगलें की ही मारवाडी जी कम्युनिटी आसा ती चडशी म्हणटा तो कोणाच्या अंडर कामाक वचना. तो म्हणटा ती मॅक्झिमम स्वता बिजनस करता म्हणटा आनी तो आनी तेणी तांकां त्या एका प्रोग्रामाक डायरेक्ट अपील केलें आनी सांगलें की तुमी गोंय सोडून खंय वचपाची गरज ना. तुमी गोंयांत आसा ते गोंयांतूच रावा म्हणून हांगा तुमचो बिजनस वाडया एक्सपांड करा तुमचो कितें आसा ते इन्वेस्टमेंट घाला इन्वेस्ट करा आनी हांगा तुमचो धंदो वाडया म्हणून. आनी सगळ्याकून एक लजेची गजाल म्हणजे तो मागीर म्हणपाक लागलो तुमचो तो धंदो वाडया इन्वेस्ट करा आनी जॉब क्रिएशन करा आनी आमच्या लोकांक कामां दिया म्हणून. आनी हे तेणी सगळे जर पळयत आमी तेणी लास्टाक जो तेणी स्टेटमेंट केलो भितर तेणी क्लियर सांगलें की आतां 2027 म्हणटा तो इलेक्शन येतले तेन्ना आमकां तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय म्हणटा तो. सो हेच्यान इतकेंच कळटा की हे सगळें जे राजकारण चल्लां हे कित्या खातीर चल्लां तें फक्त हेंकां हे जे हेंची वोट बँक करून दवरला प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन चडशा कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हेंच्यांनी जी 4-4, 5-5, 6-6, 7-7 हजाराची वोट बँक करून दवरला फक्त तेंकां प्लीज करपाक जावं तेंकां एक कितें तरी एक हॅपी करपा खातीर हो स्टेटमेंट आसा हे क्लियर कळटा. हितूर 10,000 जॉब दितले 20,000 जॉब दितले 50,000 जॉब दितले 15,000 जॉब दितले. आतां लेटस्ट कितें 15,000 कितें सांगला तेणी. आतां हे जॉब खंयचे हो आतां आमकां क्वेश्चन पडटा जेन्ना हो सीएम असो स्टेटमेंट करता आमकां क्वेश्चन पडटा हे जॉब दिवपाक सोदता हो सीएम खंयचे जॉब दिवपाक सोदता ह्या मारवाडी कडेन आमकां जॉबाक लागून दवरता काय हो. गोवा 365 खातीर डायलान रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. म्हापशेच्या फामाद अलंकार थिएटराच्या फाटल्यान आशिल्ल्या वी केअर सुपर मार्केटाक उजो लागिल्ल्यान स्टोरा भितर आशिल्ल्या म्हालाचें व्हडा प्रमाणात लुकसाण जालें. शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागलो आसूं येता अशें मुळावे चवकशेंत दिसून आयलां. उज्यात ग्रोसरीज कॉस्मेटिक्स सॉफ्ट ड्रिंक्स कम्प्युटर्स एअर कंडिशनिंग सिस्टम दुकानातले इंटिरियर आणि काउंटर नष्ट झाले. दुकाना भायर पार्क केल्ल्या दुचाकीक उजो लागून लुकसाण जाले. 50 लाखा परस चड मोलाचो माल विक्री खातीर साठोवन दवरला. तातूंतलो चडसो माल लासून गोबर जाला खंय पळयात. आज एक आमकां सकाळचे 4:53 कॉल एक येयले अलंकार थिएटरा कडेन सुपर मार्केटार उदो पेटला म्हणून. इमिजिएटली आमकां जशें कॉल मेळ्ळे म्हापसा फायर स्टेशनार आमी ते टर्न आउट केले. इमिजिएटली टर्न आउट करून आमी हांगासर अशें पयले अलंकाराच्या सायडीक आमचे जे हे वे केअर सुपर मार्केट आहा ताका उजो पेटला आनी ग्रावंड फ्लोरा वयल्यान सगळो फ्लेम्स आनी स्मोक कितें भायर येता. इमिजिएटली आमी फायर फायटींग स्टार्ट केलें आनी इन आमी मेन टायम ते कितें केलें ते प्रिकॉशनरी मेजर्स
सायडीन सुद्दां तो भायर तो वचपाक जायना आनी वयर फ्लोराक लागपाक जायना म्हणून पोरोरी फायर स्टेशनच्यान रिइन्फोर्समेंट घातलेले हे प्रिकॉशनरी मेजर आनी विथ द हेल्प ऑफ पोरोरी मोर फायर स्टेशन आनी म्हापसा फायर स्टेशन तो फायर जो आहा तो आमी कंट्रोलान हाडलो आनी तेज्या उपरांत आमी फूल जो आहा तो पालयलो. हांगासरलो जो ओनर आहा तो परमिंदर चड्डा तोय आसलेलो पॉयंटर तेणी आमकां सांगलें हे सुपर मार्केट 24 वरां चालू आसता आनी तो आतां सस्पेक्टेड म्हणटाय खंय तरी वयर फॉल ते सिलिंगान म्हणटा तो आपण एक स्पार्क एक कितें पळयलो आनी तेज्या उपरांत म्हणटा तो उदक स्प्रेड जालो पण एक्झॅक्ट कितें कॉज आहा तें आमकां मागीरूच कळटलें. तो लॉस आहा तो म्हणटा अजुनूय आपल्याक इस्टिमेट ते करपाक जाय म्हणजे तो लॉस तेणे आमकां काय सांगूं ना पण भितरल्या जर आमी जर ते पळयत ती सद्याची परिस्थिती जाल्यार तेजे सुपर मार्केटाचे जे कितें कंटेंट आहा भितर स्टोर केल्ले ते तेजे ऑलमोस्ट म्हणजे सगळे ते जळयला तेच्या सायडीचे वयर तेजे फ्लोर ना तर ते इन्वेस्टिगेशन जे ते चालू आहा जशें आमकां तो लॉस ते सबमीट करना फुडें ते करता फूल डॅमेज हाडटा सगळें ऑलमोस्ट जर तेजे जर पळोवपाक वयशी 50 to 60% तेजे कंटेंट आहा ते डॅमेज एक्झॅक्ट आतां कितले तेजे जे ते लॉस आसा वेदर इट इज 100% आसा कितें आहा तें न्हू जे मागीर आमकां केन्ना तो लॉस तो सबमीट तो करता डिटेल्स तेन्नाच आमकां तें कळटलें पण जर प्रायमरी जर आमी जर पळोवपाक जर वयशी इट इज मोर दॅन 15% आमकां दिसता एका सायडीचेर जळा म्हणून पण एक्झॅक्ट तेणी सबमीट करतले कितें आहा तेजे प्रमाणे कळटलें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया इकलांचो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सप्तकाच्या शेवटाक हलक्या पावसाचो अदमास आसा. वीज आनी गडगड घालत पावस पडपाची शक्यताय हवामान विभागान दिल्या. कांय सुवातांनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. मुखेलपणान हवामान उष्ण आसतले. कांय सुवातांनी उष्ण वारे घोळटले. भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो आयएमडीन दिला. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. सप्तकाच्या शेवटाक पावसाची शक्यताय. वीज आनी गडगड घालत पावस. कांय सुवातांनी घोळटले उष्ण वारे. भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो. आयचे तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.